उठयता म्हणून हे कितें इशू? तो इशू म्हणजे कितें आसा, स्टेशन रोड जो आसा पळय, जे मार्केट सकाळ फुडें भरता एस बी हेजे कडेन, पिपळा कट्ट्या कडेन, थंय कितें जाल्लें आतां, most of the outside vehicles, for instance Karnataka, Maharashtra, ह्यो ज्यो गाडयो ज्यो आशिल्ल्यो त्यो सांजे 10कूच येवन थंय आपलो गाडी पार्क करताले आनी they were unloading their goods on the road, thereby obstructing the traffic flow of traffic. So आमी आतां ड्रायव्ह कितें केल्या, we are not allowing the vehicles to be parked on ज्यो फोर व्हिलर आनी ज्यो गुड्स कॅरेज ज्यो येता, we are not allowing those vehicles to be parked on the road so that that road remains clear. आणि जी थंय मार्केट भरपाची आसा, ते मॉर्निंग तेंचो टायमींग जो आसा, मॉर्निंग 3 किंवा 4 ते सकाळी 8 पर्यंत, तो त्या टायमार तेंची जी आसा ते तेंकां कांय प्रॉब्लम ना. Only thing is that the vehicle cannot be vehicle should not be parked on the road which obstruct the other vehicular movement.